सगळ्या गोंयभर ह्या नॅचरल डिजास्टर कशें जे पावस पडला त्या खातीर स्कीम उपलब्ध आसा. खुबश्या जाणांनी एप्लायूय केला, तांकां फाल्यां परां ऑनलायन ट्रान्सफरांतल्यान पयशे मेळटले. पूण हांगा उपस्थित ज्यांनी आजून एप्लाय करूं ना, कारण ती दोनूय म्हणजे कृषी कार्ड ना तांकांय लागू आसा. खुबश्या जाणांक दिसतालें कृषी कार्ड आसा तांकांच लागू आसतली, पूण कृषी कार्ड ना तांकांय ती लागू आसा. त्या खातीर फॉर्म्स जर तुमकां जाय आसत सरपंच किंवा झेडपी किंवा आमच्या ऑफिसांतल्यानूय तुमी ते घेवचे आनी बेगिनात बेगीन भरचे, जेणे करून ते गव्हर्मेंटा तर्फे जे कंपेन्सेशन आसा ते तुमच्या पर्यंत बेगिनात बेगीन पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. संबंध गोंयभर हांव जास्त करून आमच्या दुर्बाट पंचायती वाठारांत जितले शेतकरी आसा ते शेतकरी आनी भाजी रोवपी हांकां खूब नुकसाण जाल्लें आसा. आनी हें नुकसाण भरपाई म्हणून जे लोकांनी भरपूर त्रास करून मेहनत करून जे शेत रोयल्लें किंवा भाजी रोयल्ली ती काही पिड्यार जाली, उदकांत शेत बुडून गेलें. आनी हे अशा लोकांची दखल घेवपाक मडकय मतदारसंघाचे आमदार बाब सुदीन होळकर सर हांच्या ट्रस्टा मार्फत प्रत्येक वर्सा जेंका नुकसाण जाता तांकां ते सदांच आपले ट्रस्टा तर्फे हेल्प करपाचे सदांच प्रयत्न करता. ह्यावूय वर्स सादारणता 35 ते 40 लोक आज हांगा शेतकारांक आमी ट्रस्टा तर्फे एप्रोच केल्ले आसा, आपयल्ले आसा की ट्रस्टा मार्फत तांकां मुआवजो नुकसाण भरपाई दिवची म्हणून. आनी हांगा आज जवळ जवळ शेतकरी आनी भाजीवाले हांगा आज उपस्थित आसा. तांकां आज ट्रस्टा तर्फे तांकां जे नुकसाणाक मदतकारी जे आहा ट्रस्ट तर्फे बाब आमचे मिथिल ढवळीकर तांकां हेल्प करतलो. ऑलमोस्ट अबाउट 45 डेज खूब भरपूर पावस गोंयभर पडटा आनी तसोच तो मडकय मतदारसंघ फोंडे येता आमकां भरपूर पडलो. जवळ जवळ फोंडेचो पावस 150 इंच वयर गेलो आनी इतिहास घडयलो. मागीर कडेन तो खंय 200 इंचूय जालो. आनी त्या खातीर जी लोकांची शेतकरी लोक आशिल्ले ते खूब त्रासां पडले. पयली गोश्ट म्हणजे आमी पुणे आनी मडकय ह्या वाठारांतल्या शेतकऱ्याक कंपेन्सेशन म्हणून आनी आमचे जे हांगचे कंपेन्सेशन आशिल्लें आमच्या मळेवाल्यांक तांकां कंपेन्सेशन म्हणून 5,000 ऑलरेडी दिले. आदोरा ढवळीकर ट्रस्ट आमचे सरपंच पंच आनी जिल्ला आनी सगळ्यांनी नांवां काडलीं आनी तांकां दिले. आनी आज आमी आगापूर ह्या वाठारांतले जे शेतकरी वर्ग आसा किंवा जे कोण उरल्या तांकां सगळ्यांक कंपेन्सेशन आदोरा ढवळीकर ट्रस्ट मार्फत मेळटा. आनी म्हाका सांगपाक आनी एक गोश्ट आवडटा की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा मार्फत जी नांवां आमी 156 नांवां तांची कार्ड नाशिल्ली, कृषी कार्ड नाशिल्ली आशिल्ली आनी जवळ जवळ 56 नांवां 146 नांवां कृषी कार्ड नाशिल्ली आनी 46 नांवां जी आशिल्ली ती 56 नांवां कृषी कार्ड आशिल्ली आसा. तांचे कंपेन्सेशन रेडी आसा. फाल्यां सगळ्यांक ऑनलायन पेमेंट ह्या सगळ्या शेतकऱ्यांक फाल्यां पर्यंत जातलो आनी ताजी नोंद शेतकऱ्यांनी घेवची. आनी हातूंत चडशे शेतकरी हे मडकय पुणे आनी आमच्या बांदोडेचे जे कोण भाजी तुळशी घोसाळीं काडटा तांकां आसा. आनी येता कदाचीत कोणूय जर आसा उरला जाल्यार आमचे सरपंच जिल्ला आसा पंच आसा तांकां इमिडिएट तांणी मेळचें. आमकां येवन आदोरा ढवळीकर ट्रस्टा येवन तांणी मेळचें, आमचो मिथिलाक मेळचें, म्हाका मेळचें. आनी हें कंपेन्सेशन तांकां जर मेळूना जाल्यार तांकां मेळचें. हें हाली चवथ तिच्यो शुभेच्छा दिता आसतना सगळ्याक बरी बुद्ध लढायन आमकां दिवची, आमचे कडच्यान बरें काम करून घेवचें अशें म्हाका